काल काल तुमचा तो क्रिकेट स्टेडियमाचो विषय खूप गाजलो. तुम्ही या विषयाचेर कितलो तेंपूच जालो उलयता. हय. तुमकां दिसता यू स्टील होपफूल तुमच्या I am सायडीन? very much hopeful that this stadium will be built in our constituency, that is in वन मावळिया constituency. ह्या जाग्याचेर जर जावपाक जाय. आतां काल सगळ्यांक खबर आहा की 7-8 वर्सां जालीं जो GCN जागो घेतलेलो, म्हणजे सरकारान तांकां दिल्लो हांगा दारगळ म्हणटा थंयसर, तो जाग्याचेर कांयच तेंच्यांनी करिनासतना तशीच अनयुटिलायज आहा जागा. आनी जेन्ना सरकारान तांकां एक नोटीस धाडली की तुमी कितें करता तेजेर रिप्लाय दिया म्हणून, ही रिप्लाय सुद्दां तेजी सॅटिस्फॅक्टरी ना. म्हणून ह्या बेजिसाचेर सरकार आज निर्णय घेवपाच्या पावंड्याचेर पावल्ले आसा की ही जागा परत घेवची काय कितें तें. आनी म्हाका खात्री आहा की जी फिजिबिलिटी रिपोर्ट तेजो सुद्दां बरोबर ना. इन अदर प्लेसीस इफ इट इज सीन इन दॅट फिजिबल रिपोर्ट इज गुड, तेन्ना सरकार आयज ठरयतलें की हेच्या वचून काडून घेवन आमी दुसरे कडेन हो स्टेडियम म्हणजे वन मावळिया कुडचिऱ्या ह्या जाग्यार हो बांदपाक. आतां हितून अशें एक प्रश्न येयलेलो आसा की तुमी प्रेशरायज करता सरकाराक ते थिंगा उरलो. आमी आमचे डिमांड घालता, प्रेशरायज करिना. पूण ज्या जाग्यार आमी 2015 GCN जी जागा घेतलेली, इट इज फार बिफोर दॅट. म्हणजे हांगा घेवच्या पयलीं ती घेतलेली. म्हणजे वाय कांट GCA बिल्ड दॅट स्टेडियम इन प्रॉपर प्लेस, दॅट इज इन वन मावळिया कुडचिऱ्या. हाऊ लॉंग इट वील टेक दॅट? बिकॉज एवरी नाव एंड देन यू आर पुटींग युअर एफर्ट्स. त्या सायडीन शेट्ये आसा, तोय आपल्याचे एफर्ट्स घालता. जाता की GCA आजून पासून हे डिसिजन कित्याक घेनात? हे जर डिसिजन घेतलेलें जाल्यार आतां पर्यंत हे स्टेडियमाचें काम सुरू जावपाक जाय आसलें. पूण आतां होपफुली आमी धरता की ह्या कमींग वर्सान तरी स्टार्ट जातलें. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो सद्याक उदकाचो, जे तुवें एक प्रश्न मांडलेलो काल पोरच्या हितून देखून तुज्या क्वेश्चनांनी आसा कॉन्स्टिट्युएन्सीन. कशें आसा सिट्युएशन? पळया, कित्याक गोंयान 24 तास काय उदक आजून पासून येवपाक मेळोंक ना, सद्या मेळोंक ना. पण आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान एक स्वप्न दवरलेलें आहा की मॅक्झिमम 20 वरां तरी अशी लोकांक उदक मेळपाक जाय, हें एक विजन दवरलेलें आसा. आनी हें विजन साकार करपाक लागून गांवोगावी आयज आमच्या सरकारान जे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट घातलेले आसा आनी घालीत आसा, त्या माध्यमांतसून लोकांक जास्तीत जास्त उदक जें आसा तें जे लोकल सोर्सीस आसता उदकाचे, झरे आसता, पॉन्ड्स आसता, ह्या उदका पासून हें कन्वर्ट करून फिल्टर करून हे लोकांक दिवचें अशे आमचे काही प्रकल्प आहा. आनी त्या प्रकल्पा पासून आमकां दिसता की गोंयान जास्तीत जास्त जाग्याचेर 20 वरां उदक येवंक शकता. बट तुमच्या माया कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावंक शकता. कॉन्स्टिट्युएन्सीन उदकाचो सोर्स खूब आहा. आनी सांगपाचें म्हणजे नार्वे आनी जी चोडण हो आमचो टेल पॉयंट जाता. जे पोडाशा प्लांटानसून आमकां जें उदक येता तें आमच्या मये कॉन्स्टिट्युएन्सीक पुरेशें पावता. पण जे टेल एंडाचेर गांव आहा ते चोडण आनी नार्वे ह्या एंडाक आसल्या कारणान तांकां थोडोसो उदकाचो फ्लो कमी मेळटा. पूण आमकां आतां उदकाचो सांठो वाडोवपाचो आसा. ताका लागून हांवें सुद्दां आमच्या मयान एक वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जावचो अशें एक डिमांड केल्लें आसा. आनी आमच्या PWDच्या म्हणजे वॉटर डिपार्टमेंट ताचें जालां, त्या डिमांडाच्या टायमार हांव तें पयल्याय उलयल्लें आसा, आतांय उलयल्लें आसा, उलयतलो. आनी सरकाराची पावलांय बी तशी आसा. थँक्यू.